संतोषाचो मिस्तेर जेजूच्या जल्माच्या प्रसंगात भोवतणी रेवडलेले आसात। हे मिस्तेर जेजू देवाचो पूत मनशांक सोयम घेवन ह्या संवसारांत आयलो हाची कुशलकाय परगट करात। ते आमी नियाळटाना आंकवार मारिया आमकां एके भाशेन खऱ्या क्रिस्ती जिविताचो संतोषांत प्रवेश दिता। आमचे क्रिस्ती जिवीत एक बरी खबर म्हूण आमकां उगडास करता। मनशा सोयम घेतलो देवाचो पूत जेजू संवसाराचो सोडवणदार ह्या क्रिस्ती जिविताचो माज। हे मिस्तेर आमी नियाळटाना मारियेक अणभवलोलो संतोष भोगुया आनी बरे खबरेचो प्रगटणो जावुया। दर एके मिस्तेरांत आनी मारियेचेर एका शेगुणाचेर नियाळ करतल्या आनी आमच्या जिवितांत ते चालीक लावूंक वावुरतल्या। घोडये गाब्रिएलाक आंकवार मारियेक खबर दिली देवाचो पूत तिचे कुसवेन येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गर्भेस्त जाली। जेन्ना घोडये गाब्रिएलाक आंकवार मारियेक जेजूचे जल्माची खबर घेवन येता ती गर्वान फुलोना, पूण ती कालतिकायेन देवाची येवजण मानून घेता। मनीस कशी तिका जायते प्रश्न उपसारता हातून दुबावूच ना। तरी आसतना ही आसा हांव सोरेस्पराची चाकोण जावं म्हजें सवें तुजे उतरां पोरमोणें ही तिजी कालती उतरां देवाचे कुशीक पाळो दिवन तिका कृपा दिता। आमी आमच्या जिवितांत उचले पावंडे चडटा तेन्ना गर्वान फुलोना जावूं पूण कालतिकायेन देवाची खुशी आमचे सवें वळखूंक मागुया। आंकवार मारियेक गर्भेस्त आसतना आपले मावशे भयण एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावता। एलिझाबेथ आपली मावशी भयण जायते पिरायेर गर्भेस्त आसा ही खबर मेळटूच मारिया फाटीं फुडें पळयनासतना धांवी तिका आदार दिवंक वेता। आपले जिवाची पर्वा ती करिना पूण एलिझाबेथीची गरज ती वळखता। जायते फावटी आमी दुसऱ्या सोबे उदार जाता पूण आमचे लागीं कितें चड आसा तें दिवंक आमकांच उणें करून कितले फावटी आमी दिलां। आमचे गरजे पयलीं दुसऱ्यांची गरज धरूंक मारिये लागीं आमी शिकुया। ताका जेजू कुडचुडीत जाली बेल्ल्या शारांत गोरवां गोठ्यां मोलजाती मदें। आमच्या जिवितांत जेन्ना कितेंय बरेंपण येता तेन्ना संवसारी मोल आमचे भितर सोदता आनी आमी त्या पोरमोणें जिवंक सोदता। नाका जाल्ली व्हडवीक घेवन जियेतना आनी देवाचे नदरे मुखार गरीबूच उरता। मारिये सारकें आमकां कोर म्हूण मागुया। जेजू देवाचो पूत जल्मूक येवचो वेळ पावलो तेन्ना तिका खंयच जागो ना जालो। असल्या वेळार एका गोरवांच्या गोठ्यांत मारियेन आनी जेजून आसरो घेतलो आनी जेजू थंय जल्मलो। मारिया जेन्ना देवाची पुताची आवय जावची आसा म्हूण कळून येता तेन्ना ती आपल्या जिविताचो दर्जो वाडूंक चिंतिना पूण आसा तशें देवाची खुशी आपल्या जिवितांत जियेता आनी देवाचे कृपेन गिरेस्त जायत वेता। आंकवार मारियेक बाळका जेजूक व्हेलो आनी भेटलो देव तंपलांत आनी ताका सांत सिमावाच्या हातांत दिलो। देव मंदिरांत आमकां देव भेटता। अशें आसतना मारिया पुताक जेजूक घेवन देव मंदिरांत वेता आनी ताका देव मंदिरांत भेटयता। मारियेन देवाची खुशी दर एके घोडयेक पाळ्ळी। संवसारी आवय कशी जे कितें आपल्या पुता सवें तिणें करूंक जाय आसलें तें तिणें बेस बरे भाशेन शार्ती पावयलें। दिसपट्टी देव मंदिरांत वचूंक देवाक भेटूंक आमकां सबास संदी आसा पूण आमी इतली संवसारी रातींनी घुल जाल्या की आमकां बेलूच मेळना। मारियेन देवाक आपल्या जिवितांत पयलो आनी वयलो जागो दिलो देखून देवाची खुशी आपल्या जिवितांत ती पाळूंक पावली। मारिये भाशेन आमी देवाची खुशी पाळटली मनशां जावया। पयले दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव तेंपलांत देंवलो। मारियेन आनी जुजेन आपणा लागू जातले सगळे कायदे जेजू सवें पाळले। जेजू घेवन ती जेन्ना जेरुजालेम वेता तेन्ना जेजून आपल्या आवय बापायक कळनासतना फाटीं रावलो। 3 दिसाची वाट चलून परत आपल्या पुताक सोदूंक येता आनी जेजू तांकां देव मंदिरांत देवाचें उतर
आयकता आसतना मेळटा. ही ती मारयेची भक्ती जी तेणे जेजूक दिल्ली. तिणी ताका देव मंदिरांत वेळ सारूंक शिकयलो. देखूनच जेजून तांकां म्हणटा, हांव म्हज्या बापायच्या घरांत आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळत. आमच्या आवय बापायन मारयेच्या आनी ताच्या पुता जेजूची भक्ती आपल्या भुरग्याच्या काळजांत आपल्या जिविताच्या चालींतल्यान घेवंक मागुया.